नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत काल भारताचें राष्ट्रीय गीत वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्साच्या फाटभुंयेर खासा शासकीय कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या गिताची दरेक ओळ आमच्या मातृभुमीची तोखणाय करता आनी इतली विविधताय आशिल्ल्या भारताक एकठांय हाडपाची प्रेरणा हें गीत आमकां दिता. ह्या गितांतल्यान प्रेरणा घेवन आमच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजपी देशा खातीर जगचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. भारताचे प्रगती खातीर तशेंच 2047 वर्साच्या विकसीत भारताच्या सपना खातीर जगात तरणाट्यां खातीर जायत्यो संदी आसात. राष्ट्राच्या सपनांतल्यान आपली सपनां पुराय करात आनी राष्ट्र निर्माते जायात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांक आवाहन केलां. हें गीत आमच्या देशाचे काळजाचे ठोके जाल्या अशें मुखार उलयतना तांणी म्हणलें. फुडलीं कांय दसकां म्हत्वाचीं आसात आनी तातूंत तरणाट्यांनी व्हडली भुमिका आसा अशें तांणी म्हणलें. भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 56व्या आवृत्तीन 81 देशांतले 240 वयर चित्रपट आसतले. तातूंत 13 संवसारीक प्रिमियर, 5 आंतरराष्ट्रीय प्रिमियर आनी 44 आशियाई प्रिमियर आसतले. ब्राझिलियन फिल्म निर्मातो गॅब्रियल मास्कोरो हांच्या साय-फाय फॅन्टसी फिचर द ब्लू ट्रेल हाच्या आदारान हो महोत्सव सुरू जातलो. जपान देशाक अंदूच्या इफ्फींतल्यान कंट्री इन फोकसाचो मान फावो जाला. स्पेन हो भागीदार देश आनी ऑस्ट्रेलियाक स्पॉटलायट मान फावो जाला. ह्या महोत्सवांत बायल दिग्दर्शक 50 वयर चित्रपट दाखयतले आनी वेब आनी OTT सामुग्री खातीर नवे पुरस्कार सुरू करतले. भारतीय पॅनोरामा विभागान 25 फीचर फिल्मां, 20 बिगर फीचर फिल्मां आनी 5 पदार्पणाची फीचर सादर करतले. राजकुमार पेरियास्वामी हांणी दिग्दर्शीत केल्ले अमरन आनी नॉन फीचर फिल्मां काकोरी हांणी सुरू करतले. महोत्सवाच्या उत्सवाचो एक भाग म्हणून सिनेमांतलीं 50 नामनेची वर्सां पुराय केल्ल्यान समारोप सुवाळ्यान आख्यायिका अभिनेतो रजनीकांत हांचो भोवमान करतले. हो महोत्सव 20 ते 28 नोव्हेंबर 2025 मेरेन गोंयांत जातलो. गोंयांत जावपी आगामी भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव इफ्फी 2025 निर्मात्यां खातीर जगा कडेन एक पूल म्हणून काम करतलो अशी नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत उलयतना म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी म्हणलें. ह्या वर्सा बायलांनी दिग्दर्शीत केल्ले 50 परस चड चित्रपट प्रदर्शीत करतले, जाका लागून सरकाराच्या नारी शक्तीच्या दृश्टिकोनाक चालना मेळटली अशें तांणी मुखार सांगलें. Traditional opening takes place. This year, apart from that, a parade opening itself, the parade from media, cinema houses, from the states, the cultural troops, they do parade in the Goa streets. So this is a new initiative this year we taken. हे विशीं म्हायती आनी प्रसारण सचिव संजय जाजू हांणी म्हायती दिली. International Film Festival is to an extent our effort to showcase the cinematic diversity that we have in our country. At the same time, provide opportunities to global filmmakers to come and screen their films to the cinephiles who come in from not just India, but from various parts of the world. गोंय सरकारान उच्च आनी उण्या धोक्याच्या वर्गा सयत सगळ्या इमारती खातीर उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा ना आक्षेप प्रमाणपत्र NOC हाची वैधताय 1 वर्सा वयल्यान 5 वर्सां मेरेन वाडयल्या. उजो पालोवपी यंत्रणा कार्यक्षम आसा आनी हाची खात्री करपी वर्सुकी स्वताचें घोशणापत्र मालकांनी सादर करचें पडटलें. सुरक्षेचे उपाय सांबाळूंक ना जाल्यार अधिकारी अचकीत येवन ताची तपासणी करूं शकता आनी NOC रद्द करूं येता अशी म्हायती उजो पालोवपी दळाचे संचालक नितीन रायकर हांणी दिल्या. प्रसार भारतीन 9 तारखेक सांजेवेळा 5 वरांचेर रसायन विज्ञान विभाग गोंय विद्यापीठ बांबोळीच्या सभाघरांत सादर केल्ल्या 67व्या आकाशवाणी संगीत संमेलनाक आकाशवाणीचे महासंचालक हांणी सगळ्यांक आपोवणें दिलां. ह्या संमेलनांत मराठी नाट्यसंगीत प्राची प्रदीप जाथर सादर करतल्यो आनी कोंकणी गितां डॉ. शकुंतला भरणे ह्यो सादर करतल्यो. अस्तंती शास्त्रीय संगीत वायलीन जोडी देव शंकर रॉय आनी ज्योती शंकर रॉय सादर करतले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. वायट संवसारीकरण सर्तीच्या पयल्या 2 फेरयांनी 14 खेळगडे भायर पडले आनी आतां 10 भारतीय खेळगड्यांनी तिसऱ्या फेरयेंत पावल घालां. काल आरपोरा हांगाच्या रिसॉर्ट रिओ कन्व्हेन्शन सेंटरान तिसऱ्या खेळाच्या मालिकेन पयल्या फेरयेच्या सर्तीन ते खेळ्ळे. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.